स्वागत आहे. मी आलेलो आहे मोकटमध्ये, साऊथ गोवा आणि अश्वत्थ नारायण देवालय मोकट. आणि मंदिर कसं काय आहे सर्वांनी पहा. खूप सुंदर असं मंदिर आहे आणि गोव्यातील मुख्य स्थान आहे हे, नक्की पहा. आणि व्हिडिओ कसा वाटतो तर कमेंट बॉक्समध्ये कमेंट करून नक्की सांगा. आणि सातारचा वाघ या चॅनलवरती तुमचं सर्वांचं विशेष स्वागत आहे. ज्यांनी पण आपल्या चॅनलला लाईक आणि सबस्क्राईब नसेल केलं तर लाईक आणि सबस्क्राईब करून बाहेर होता भीतर होता वंडाला तोंड देता. माहिती द्या मला. महेश आम कधी बरं येतात देवात जीवला येतात.
सध्या तुम्ही जे आसात ते मोखोड काणकोण गोवा मोखोड गांवांत म्हणजे अश्वत्थ नारायण देवळांत नूतन म्हणजे नवीन आमचें देवूळ हें 4 वर्सां जालीं म्हणल्यार ताची खासियत अशी की अश्वत्थ नारायणाचें देवूळ हें सामकें कमी. विष्णूची देवूळ खूब आसात पूण अश्वत्थ नारायणाची देवळां खूब कमी प्रमाणांत आमकां पळोवपाक मेळटात, भेटेक वचपाक मेळटात. अश्वत्थ नारायण म्हणजे अश्वत्थ म्हणजे पिपळ, हें जें पिपळाचें झाड दिसता पिपळाच्या झाडाक पावित्र्य आसा, महत्व खूब आसा हिंदू धर्मा भितर. त्या पिपळाची पुजाय करतात पूण त्या पिपळाचेर अश्वत्थ म्हणजे अश्वत्थाच्या मुळांक जो पळय विष्णू आसा म्हूण अश्वत्थ नारायण म्हण हें वेगळे तरेचें देवूळ. विष्णू फक्त विष्णू न्ही, हांगा पूज जाता ती अश्वत्थाच्या बरोबर विष्णूची, दोनी विष्णू आनी अश्वत्थ. ह्या गांवांक शेकड्यांनी वर्सांची परंपरा ह्या पेडाची. म्हणजे दुसरे कडेन पेड आशिल्ले आमचे लागीं, थंय आमकां बांदपाक जाय तितली विस्तृत जागा नाशिल्ल्यान जे बदलत्या काळानुसार आमकां जेन्ना जागो कमी पडपाक लागलो तेन्ना आमी सगळ्यांनी निर्णय घेतलो की नवी एक प्रशस्त देवूळ जावचें. आनी त्या निमित्यान एक 2 वर्सां भितर एक नवी वास्तू आमची तयार जाली आनी जातूंत विष्णूची प्रतिमा ताचे बरोबर हनुमान आनी गरुड हांची स्थापना जाली त्या तिनी मुर्तींची. आनी ह्या गांवचेच न्हय, ह्या गांवच्या लोकांचें हें श्रद्धास्थान पेड आनी अश्वत्थ नारायण. ह्या गांवांत रावपी लोक पुराय ताजेर भावार्थ दवरून रावतात. आमचें हें ग्रामदैवत म्हूण आनी आमचो सगळो म्हणजे तारणहार तो. कारण प्रत्येक शेनवाराक हांगा ताजी भजन जाता. गांवचे भुरगे जाणटे सगळे बसून बायलो नेमान फाटलीं कितलींशींच वर्सां नेम चुकनासतना शेनवाराचें भजन करतात. आनी शेनवाराचें भजन जाले उपरांत रातच्यो आरती आसतात देवळांत. वार्षिक 5 दीस जो शिगमो जाता तो पयलीं 5 नाटकां करताले आमी. ह्या सायडीक जो हॉल आसा देवळाच्या शेजराक तातूंत गणपती पूजन करतात, गणपती स्थापन करतात आनी 5 राती नाटकां जातात. आतां बदलत्या काळा प्रमाणे आमी निदान 1 रात तरी नाटक करतातच. आनी आमची खासियत अशी की 5 राती जागयतात. 5 राती सुमारी वादन गणपती पूजन आनी हें चलता सगळ्या लोकांचें. खासियत अशीच की आज पर्यंत आमी गांवच्या लोकांनीच नाटक केलां. गांवच्या लोकांनी म्हणजे ह्या महाजनांनी स्वता रंग तोंडा काडून ती जी परंपरा आशिल्ली नाटक करपाची ती आमी आज पर्यंत राखून दवरल्या. म्हणजे भायली प्रोफेशनल नाटक काडून आमी तो शिगमो केलो ना. आनी तो शिगमो आज पुनवे दिसाक हांगा देवळांक आनी पयलीं पेडार जातालो देवूळ जावचे पयलीं तो सार्वजनीक सत्यनारायण जो जाता ताज्यान रातीन तो ताजी पुजा जाली की रातीन मागीर होळी लासली की मागीर आमच्या शिगम्याची सांगता जाली. हे आमचे हे जाता. आमी जशे गांवांक त्या देवाक मानपी आसात तशेंच फक्त काणकोणाकच न्हय गोंयाक कितलेशाच कडेन लोक अशे आसात की मुद्दम हांगा येवन वर्साक एकदां तरी येवन देवाची भेट घेवन. आतां तांकां भितर कसलो विश्वास ते आमकांय खबर ना पूण तांचो एक भावार्थ आसा की हांगा आमी येवन आमची कितें घराणें घाल्ले कडेन तें जाता, साध्य जाता, जावन देवाचो आशिर्वाद मेळटा अशी एक नामना ह्या देवाची आसा. ताका लागून फक्त काणकोण तालुक्या भायर सुद्दां म्हणजे गोंयाक खुबश्या कडेन जे लोक नेमान हांगा वर्सा एक फावट तरी येवन देवाची भेट घेवन आशिर्वाद घेवन वतात. आमचें जें देवूळ आसा ताका आमकां अभिमान इतल्याच खातीर ह्या देवळाचो. कारण हें देवूळ जें दिसता, ही वास्तू दिसता, ही सुंदर सुबक अशी आकर्शक जी वास्तू दिसता ती आमी हांगा कशे गांवांत जे रावतात फक्त 11 कुटुंबां. ह्या 11 कुटुंबांनी आपल्या परीन खूब जाणांच्या आदारान बरें मागपी जशें हांवें दोळ सांगितलें तशें खूब जाण देवाक जे मानपी आसात तांच्या हातभारान तांच्या सहकार्यान फक्त ह्या 11 घरांतल्या लोकांनी हें देवूळ उबी केलां हाचो आमकां अभिमान आसा. आनी हें फक्त आमी करपाक शकले ते त्या देवाच्या कृपेन अशी आमची सगळ्यांची भावना. आनी ती देवाची कृपा आमचेर ह्या गांवचेर आनी तशीच ह्या देवाक मानपी आनी भजपी सगळ्यांचेर आसची इतलीच ह्या वेळार देवा कडेन प्रार्थना. एक
आलो